कितें जालें न्हू ताका मराठी पेपराचेर म्हाका दिसता कोणें तरी रॉंग इन्फॉर्मेशन दिलें की हिंगासर फुटपाथ बांदता आनी आमी सारके वाटे सोडूंक ना म्हणून उदीक वचपाक. मात प्रॉब्लम जाला कितें जाणा तूं, आमी पावसूय पडलेलो न्हू, पयल्याच पावसाक आमकां सारकें गमलें खंयचे कडेन उदीक धरून वता पळय तें, आनी त्या जाग्याचेर आमी अशें हें मारलें, कितें आसा गटर कशें मारलें. आतां ते पायपां घालूंक सोदताले आनी ते हांगा पायपां घालनाका, गटर मार आनी रोडाच्या सायडीच्यान नॅरो दर मातशें अशें वर्टिकल. कळ्ळें, एक फावट रस्ते वयत सोदता आनी तो रावंड बुराक केला जाल्यार पुरवता. ताका लागून उदीक पडलें जाता तें फ्रिली वचूं आनी केन्नाय कितें भितर घालून कितें लिंप करूंक जाता, कितें गटर आसा जाल्यार. कळ्ळें न्हू, ताका लागून तो सिस्टम केला. आनी जालां कितें हिंगा आतां हें पळय उदीक दिसती पडटा न्हू तुका, हें उदीक सगळें पळय इन्न्याचें. हे सायडीच्यान पळय आतां तें पयलां हें शेतां आहा न्हू, हे सायडीच्यान आतां पळय मॅनग्रोव जाल्यार हें आमची लेवल वाडलेलो आहा आनी हें उदीक रोडार येता. हें अशें न्हू की पावसाचें उदीक रोडायलें शिरकोन उरलो अशें न्हू. कोणें तरी म्हाका दिसता मिसगायड केला त्या न्यूज पेपराक. कळ्ळें न्हू, ताका लागून हें म्हाका मातशें क्लियर करूंक जाय कित्याक की हें उदीक आतां भायलें उदीक भितर रोडार येता. कित्याक हिंगासर तें आतां कलवट भितर पळय दाखयता हो तूं कलवट सोडला तो पयशे न्हू, हो आतां भितर गटर सोडला न्हू आनी उदीक धरून उरला पळय, लेवल पळय तेजो. कळ्ळें न्हू, लेवल सारको तेजो रोडार येयला. कळ्ळें न्हू, आनी हें भायलें उदीक रोडार भितर सोदता. हें आमी हें सोडल्या न्हू, उदीक वचपाक पळय भायर सोडला न्हू, तितूंतल्यान भायलें उदीक रोडार येता. अशें रोडायलें उदीक भायर शुअर वयता, कित्याक आमी लेवल सारको दवरून आमी ते वाटेक केल्लेले आहा. मात जेन्ना हे सायडीच्यान उदीक वाडलें न्हू ताका लागून हिंगा हें उदीक येता. आनी दुसरें कितें जाला, हो आमचो आतां कलवट बांदता आमी, बांदता व्हडलो तो हिंगा 4 आंब्यांनी. तो कलवट न्हू आदी पुर्तुगेज टायमार आर्क कलवट आहा आनी तो न्हू आमी सीएमाक सांगून ऑनरेबल सीएमान आमकां ते फायल टेंडर पास करून आमी बऱ्यांतलें बरें काम आमचें सांगता तें इम्पॉर्टंट काम, हें व्हडलें काम, हें आमी पास करून घेतलें. तें पयलां आतां आमी हो कलवट बांदला तो, तेतून एटलिस्ट एक 8 मनीस अशें चलोन वचूं जाता पयलींच्यानल्यान. तें व्हडलो आमी केलोलो आहा. आनी कितें जाता न्हू, तेन्ना तो आर्क कलवट जो आसलो तो पुरवलेलो आनी आतां गवर्नमेंट येता की हें उदीक पळय इन्न्याच्यान धरून उरलां पळय, हें उदीक आतां ते सायडीक वचूंक जाय. हें बॅलन्सींग करता. एक पाट ते सायडीचें उदीक इन्न्या येता, एक पाट इन्न्याचें उदीक तिन्न्या वयता. आतां हे कलवटाक लागून तें बंद आहा, तें बंद आहा मागीर हें उदीक वाडलां. कळ्ळें न्हू, जेन्ना तो कलवट म्हाजो कंप्लीट जातलो न्हू तेन्ना हें उदकाचें प्रॉब्लम जावचें ना. कळ्ळें न्हू, हें म्हाका मातशें कळूंक जाय आसलें. कित्याक नाल्यार कितें दिसता पळोवपाक हें पावसाचें उदीक उरलां काय म्हणून. मागीर पावसाचें उदीक न्हू, हें उदीक हे सायडीच्यान आतां कालाब्रासान पणजे वयता न्हू तूं 4 आंब्यांनी, उजवे सायडीच्यान हिंगा उदीक लेवल वयर सरला आनी हिंगासर तो चड पावस पडत न्हू जाल्यार हिंगा आनीक उदीक वयर येतली. आतां आमी कितें केलां, आतां एक हेका टॅम्पररी रस्तो केला आमच्या कलवटा कडेन. ताका सांगलां थिंगा एक पायप घाल म्हणून, कित्याक इन्न्याचें उदीक तिन्न्या वचपाक. कळ्ळें न्हू, एक पाट आमचें पळय आतां क्युअरिंग जावंक जाय. आतां क्युअरिंग जावच्या आदी आमच्यान काडूंकय जायना आनी ताका हातीय लावंक जायना, कित्याक हें काम केलेलें न्हू लायफाक उरतलें. आतां तर इमर्जन्सी बेगी काडलें, कित्याक म्हाका तो म्हणटालो आमी पयलींचे सेंट्रीक प्लेटी दवरून आमी काडया काय म्हणून. ताका सांगलें काडनाका, कित्याक एके कडेन अशेंच केलेलें तेणी आनी मागीर लोडेड ट्रक गेलो ते हेज्या वयल्यान कलवटाच्या वयल्यान आनी ताका क्रॅक येयलो. अशें न्हू, अशें जावं उपकारना. हांव ताका सांगलें आमचें म्हणलें कितें दीस करपाचें आहा तें म्हणलें दवरया, कित्याक हें बिल्डींग न्हू, हें रोडाचें कलवट, रोडाच्या कलवटाक चड दीस वचूंक जाय, कित्याक हेज्या वयल्यान लोडीड गाडी वयता. म्हणून ताका लागून हें ताका सांगलें हें जेन्ना पळय हें काडटा न्हू तेन्ना हें प्रॉब्लम वाचचें ना, हें उदीक बा धरून वचचें ना. म्हणून इतलें म्हाका सांगूंक जाय आसलें की सगळें पळोवन आमी हिंगा कलवट सोडलेलें आहा, अशें गटर कशें सोडलेलें आहा आनी बरें केलें कशेंय न्हू. कळ्ळें न्हू, हें म्हाका सांगपाचें आसलें घुमोवपाक. तर कलवटाचे आहा पळय रायट सायडीचे तुमचें आतां तें कन्स्ट्रक्शन कंप्लीट जाल्लें आतां तुमी ह्या सायडीचे केन्नाच्यान कॉमेंट्स करतले? इन्न्यान कन्स्ट्रक्शन येवपाचें ना, थिंगा काबार हो एकूच कलवट. आतां इन्न्याच्यान आमी रोडार आमी हो टॅम्पररी रोड केला, कित्याक गाडयेक त्रास जायना जावपा आमच्या लोकांक. कळ्ळें न्हू, नाल्यार कितें जाता गाडये रस्तो करिना न्हू जाल्यार आमच्या लोकांक सगळ्यांक तालिगांवच्यान पणजेच्यान वचूंक पडटा पणजे. ताका लागून हो रस्तो केला आनी हो कलवट जालो न्हू आनी जेन्ना पळय गाडी तेज्या वयल्यान सुट्टले न्हू हो रस्तो आमी काडटले. हो रस्तो काडून थिंगासर आदल्या भाशेन आतां पळय पोलाय वयतले आमी. हिंगा होंडो पळय आसलो न्हू तो सारको आदल्या भाशेन पोलाय करून आनी थिंगाय गरोवपाकय गेला. ते पयलें आसलें थिंगासर मातशें 1-2 मिटर भायर येयला, अशें बॅल्कनी कशी केल्या. ती बॅल्कनी न्हू आमच्या कोण आतां नुस्त्याकार गरोवपी खूब जाणां आतांच पळय दिसांनी थिंगा गरयता, कितलेच जात. आतां काल पासून हांव हिंगा येयलोलो, खूब जाणांनी गरयताले थिंगासर. ते थिंगासर आमच्या लोकांचो पास टायमींग जावं म्हणून ते आमी दवरलेले आहा.
आनी ताका बॅरिस्टर बी येतले ताकाय कळ्ळें न्हू तशेंच हिंगासर सगळे बॅरिस्टर येतले हिंगासर तुमी जाण एक फावट क्रोकोडायल सांपडला ताका लागून क्रोकोडायल मातशी चलोन वयताना थिंगा त्रास उपकारना पूण ताका लागून हिंगा बॅरिस्टर घालपाक केल्या आनी हिन्या पळय बारला न्हू तशेंच आमचे ते सायडीच्यानी बारोवप जातलें कळ्ळें न्हू आनी हांव थँक्यू म्हणटा ऑनरेबल आमच्या सीएमाक हें आमचें बऱ्यान बरें काम आमचें तेणें करून गेल्लें म्हणून आनी ही फायल पास करपाक म्हाका सांकडे वयचो पडलो एक दीस कितें जालें न्हू इयर एंडींग आसलें आनी हांव तो त्या दिसा सीएमाची सायन घेयना न्हू जाल्यार आमकां एक 5-6 म्हयने फुडें वचपाचें काम म्हाजें ताका लागून हांव थँक्यू म्हणटा ऑनरेबल सीएमाक कित्याक सांकडे जेन्ना तो फंक्शनाक आसलो त्या फंक्शनाक सावन तेणें येवन म्हाका तिका सायन दिली कळ्ळें न्हू आनी हें म्हाजें काम चालू जालें जाल्यार ती तर सायन म्हाका मेळना न्हू जाल्यार आनीक एक 4-5 म्हयने म्हाजें हें काम फुडें वचपाचें थँक्यू सर